Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. हांवें म्हजें मॉडल करियर सेंटर जें आसा हें सगळ्यांत पयलीं सुरू केलां. म्हाका दिसता apprenticeship scheme, fellowship scheme, model career सेंटरच्या वतीन, गव्हर्मेंटच्या वतीन प्रायवेट सेक्टराक जॉब दिवपाचें काम म्हज्या सरकारान हें आतां न्ही. म्हाका दिसता तुमी सगळ्यांनी फाटले फावटी आमी 170 ऑर्डरी मॉडल करियर सेंटरांतल्यान आपल्यो गोदरेज आसतली, कॉलगेट आसतली, मर्क आसतली, ह्या प्रायवेट कंपन्यांनी आमच्या मॉडल करियर. त्या खातीर आमचें गव्हर्मेंट हें प्रायवेट सेक्टरान नोकऱ्यो दिवपाचें काम हें म्हाजें करता. तें परवरी ज्यो दिल्या पळय न्ही रे, तें एप्रेंटिशिपी खातीर स्कील अपग्रेडेशन करपाचें तो जें सांगता पळय न्ही रे, हांगा स्कील अपग्रेडेशन सगळ्या आयटीआयंतल्यान ऑलरेडी चालू आसा अंडर the प्रधानमंत्री कौशल्य योजना. माननीय पंतप्रधानान PMKVY 1, PMKVY 2, PMKVY 3 start केलें. तो खंय तरी आत्तां ज्यो गजाली सांगता पळय न्ही, हवेंतलीं सपनां दाखोवचें न्ही, प्रॅक्टिकल कितें आहा तें करचें. सूर्य आनी तारे जे हाडून दितले हें कोणाच्यान सांगूं येता? जे केन्ना सत्तेन हांगा येवचेच ना तेंच्यान दिवं येता? आपाच्या संदर्भात दिल्ली कितें परिस्थिती आसा, तांच्या सायटीचेर वचून जर पळयलें सरकारी हातूंतल्यान, तातूंत तांणी कितल्यो नोकऱ्यो पयलीं लोकांक दिल्ल्यो त्यो पळयात. 2.7 crore population आशिल्ले दिल्ली 400 काय 500 नोकरी दिता. On the employment front, the Delhi government did launch a skill center at Vivek Vihar, but it could not provide jobs to more than 1 lakh, whereas the promise was 8 lakhs. And the statistical handbook of Delhi's employment exchange, हे तांचोच गव्हर्मेंटाचो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजाचो जो नियाळ आसता, showed that the AAP government provided only 214, 214 jobs till 2017.